मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपय बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. म्हापसा राजवाड्यार एका घरांतल्या परिसरांतल्यान वस्तू चोरपाचो 3 बायलांक दुबावितांनी केलो यत्न. घर धन्याच्या शिटुकसाणीक लागून एका बायलेक धरपाक येस आनी 2 जाणांनी काडल्यो फुटज्यो. जीसीए वेंचणूक 2025चो लागलो निकाल. बाळू फडके आनी चेतन देसाय पॅनलान 6-0 अशें मेळयले गसगशीत जैत. पातळी उमेदीची ल्हार. कोडार प्रस्ताविक आयआयटीक व्हड प्रमाणात कोडाराच्या थळाव्यांचो खर निशेध आसा चालूच. कोडार हो पुराय लागवडीचो वाठार. आपलो लोकांक पुराय तेंको आसा अशें सांगले प्रियोळच्या आमदारान. आता ही आयआयटी गोंयांत थपकल मारतली खंय? लोकांक पडला प्रश्न. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हापसा राजवाडो हांगच्या एका घरांत लुटमार करपाचो यत्न जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळी. 3 बायलां दुबावितांनी परिसरांतल्यान वस्तू चोरपाचो यत्न केल्ल्याचो आरोप आसा. आवाज आयकून शिटूक जाल्ल्या घरधनीक एका बायलेक धरपाक येस आयले. जाल्यार आनी 2 जाणांनी घडणूक थळार सावन पळ काडलो. पळयात. सुमार जाली गजाल आता जाले अर्देवट हांव हांगाच बसला आनी म्हाका ते कळोंक ना. म्हाका दिसता तशी बी गेली आसतली फुडल्यानसून. हांव एवटेच येवंक ना न्ही ती. म्हाका ती दिसोंक ना. म्हणटकच आता जेणी बॉम्ब मारल्या बरोबर हांवें पळयलें 3 बायलां धरली चोरा. आणि कितें चोरी बीन केला कितें बीन चोरी केला कितें जाणा तूं? नकळो बाय हांव हांगाच आहा न्ही. हे चोरू तेजे बय आमकां आवाज येवंक लागलो न्हू म्हज्या भावाचें घर हें. सो तेवटेन हांव त्या वाटेर रावता सेकंड सायडीक. सो आवाज येवंक लागलो ताका लागून चॅक करपाक गेलो ह्या वाटेन. म्हणजे मामी आसताले चडशे बाबा ती आतां सद्या पणजे गेल्या. सो ताका लागून घराक लागून गेला पळोवपाक गेलो ह्या वाटेन. आवाज येता पळय जाल्यार दारांचे 3 जाणां बायलो फूल कवर्ड करून भायर सोदतालीं. 3 जाणां आसलीं. तिणी हेवटेन उडकी मारली. एकट्याक थंय धरली गोठान. 2 जाणां पळय तिणी दुर्गा उडकी मारली त्या टायम गेली. एकट्याक धरली गोठ आनी तिका आतां पुलिसेन घेवन गेले ते आतां. सामान काय व्हरोंक पावंक ना कित्याक घरान काय व्हॅल्युबल्स कांयच ना. फक्त हे आमचे कॉम्फरोबा ते हाडले आनी ते ओल्ड कॉपराच्यो वस्तू पळय तेणी एकट्याक घेतलेल्यो. ते बॅग जाल्यार थंय पडलेले तितून कॅन कितें आसता ती स्क्रॅप वाली भोंवता पळय ती तेंचे बॅग कडेन हें आसलें स्क्रू ड्रायव्हर्स आसलेले दोन दवरले रोडार. पुलिसांनी धरले. पुलीस घेवन गेले. एकट्याक घेवन गेला हांवें धरलेली तिका. ती 2 जाण पळय ती. Yeah, what was the exact incident? So we got a sound on the other side of our house. So we happened to come this side. So when my husband came, he saw 3 of them, 3 women, okay? So he managed to catch one and they had all big screwdrivers. So when we saw here, the locks were open and they were almost, I think, so this antique things they wanted to take from the home. Okay, so these robbers were women here. All 3 were women. 2 managed to escape, 1 we caught. Okay, what's the location here? This is Fera Alta. Fera Alta, Mapsa. Okay, आणि किती valuables तुमचे चोरी गेला? तसे काय चोरू ना because they just ran. I saw them running empty-handed because they were caught, you know. So they wanted to escape. Okay. आणि But this is like not right, no daylight robbery like this is, and they're also women. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. बाळू फडके आणि चेतन देसाय पॅनलान 6-0 अशे जीसीए वेंचणूक 2025 घसघशीत जैत मेळयले. महेश देसाय दुसरे खेपे नशिबान थारलो. तो गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे मुखेली करपी पयलो रणजी ट्रॉफी क्रिकेट खेळगडो जालो. पळयात. I thank the Almighty. It is a dream come true. आणि क्लबांक थँक्स करता. ताज्या शिवाय विक्ट्री वॉज नेवर पॉसिबल. कितले टफ आले तुमकां? व्हेरी टफ. बट हांव एज यू ऑलवेज से म्हाका कॉन्फिडन्स आशिल्लो. म्हज्या बरोबर क्लब्स आसा. भाव चेतन देसाय, विनोद फडके, अकबर मुल्ला, सूरज लोटलीकर हे व्हडले स्टारवॉर्ड्स. विपुल फडके. हांव जाणाशिल्लो म्हजो विक्ट्री वॉज आय वॉज कॉन्फिडंट दॅट आय वूड विन द इलेक्शन अलॉंग विथ द पॅनल. 6 सोवी जिंकले कॉन्फिडन्स जातले आशिल्ले बिकॉज स्टारवॉर्ड्स आशिल्ले न्हू आनी क्लब्स सामके म्हज्या बरोबर आशिल्ले. चेतन बाब, लास्ट टाइम तुमचे कॅन्डिडेट हल्ले बावळो आणि तुम्ही ऑपोजिट सायडीन आशिल्ले आनी ह्या फावटी फर्स्ट टाइम तुम्ही वांगडा. फर्स्ट टाइम ना आमी सदांच वांगडा आशिल्ले. फाटले इलेक्शन लास्ट टाइम मातशें बरोबर नाशिल्ले पूण तातूंत काय ना. आमी सदांच बरोबर आशिल्ले आनी आतांय रावता आनी फुडें रावता.
पण तुम्ही सांगा की स्टेडियमाची प्रायव्हेट असतली हेजेर आता तुमकां इजी पडटलें तुमकां गव्हर्मेंटा सगळे पॅनल आयिल्ले कारणान ते एक मिटीन काम करतले आनी आमी सगळे पयलीं म्हणजे स्टेडियम बांदतलो आनी पॉलिटिकल पार्टीचे आमकां परमिशन जाय. तुमकां दिसतलें की आमच्यो टिमी कितल्या वयर पावतात कित्याक हेच्या आदी तुम्ही पळयलां अशें कोण थोडे मनीस आसले जेन्ना क्रिकेटीचे पडोंक नासले कांयच पण हे सगळे क्रिकेट खेळिल्ले लोक आहात ज्यांच्यांनी हेच्या आदी क्रिकेटी खातीर काम केलां तेंच्यांनी मेहनत केल्या घाम गाळ्ळा क्रिकेटी खातीर आनी हेच्या फुडें ते एडमिनिस्ट्रेशन आनी क्रिकेटी खातीर घाम काडटले आनी क्रिकेट फुडें व्हरतले 100%. नव्या कमिटीन सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीक मेळपाचें गव्हर्मेंटा कडेन हे करपाचें स्टेडियम बांदता ते कोणाचें घर बांदना आनी तो स्टेडियम ही प्रायोरिटीन सगळ्यांनी काम करून करपाक जाय. इलेक्शन येता वता आतां इलेक्शन काबार सगळे डिफरन्सीस काबार 107 क्लब आमचे आनी सगळे आमचे आमच्या मनान कांय ना आनी हे नवी कमिटी आयल्या तांच्या मनान कांय आसपाक जायना. आनी दुसरें मुख्य म्हणजे आतां ते जिखून आयल्या पावर म्हणटा ती तकलेन वता त्यांच्यानी आपले पांय जमनीर दवरून सगळ्या क्लबा कडेन सारखे वावरून काम करपाक जाय. हांवें सांगलां तशें आमी पयलींच कॉन्फिडंट आसले ते प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेली त्या टायमार वी हॅव शोन कॉन्फिडन्स एंड दॅट कॉन्फिडन्स आमच्या भितरल्यान बेश्टें येवंक ना. इट इज बिकॉज ऑफ दीस रिलेशन दॅट दीज पीपल हॅव केप्ट विथ द क्लब फॉर सो मेनी इयर्स जे रिलेशन बिल्ड केलेलें आसा त्या रिलेशनान फेथ दाखयला क्लबांनी आनी दॅट इज वाय इट इज अ क्लीन स्वीप फॉर दीस पॅनल. दीस पॅनल हॅज अ विजन टू टेक गोवा's cricket to a progressive level in the next 3 years, and you will see a golden period for Goan cricket in the next 3 years. What would you like to say about the Parivartan panel? I would not like to comment, but they are also part. Some of them are part of the clubs. We will take them together as well. So जेन्ना फुडें वयता जेन्ना एक कमिटी येता त्या टायमार सगळ्यांक घेवन काम करप आसता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कोडार प्रस्तावीक IITक व्हड प्रमाणात कोडाराच्या थळाव्यांनी खर विरोध केलो. कोडार हो पुराय वाठार लागवडीचो आसा. चडशे लोक ह्याच मळ्याचेर उत्पन्न करून आपली पोटां भरतात खंय. मजगती हय हांव शेतकारां बरोबर आशिल्लो आसा आनी मुखार लेगीत आसतलो अशें विधान प्रियोच्या आमदारान दिवन लोकांक पुराय तेंको दिला. आता ही IIT हांगाच थपकल मारतली काय आनीक खंय वतली तो मात वेळच सांगतलो. पळयात. आदिवासी फुडारी आणि प्रियोळचे आमदार गोविंद गावडेन कोड्डार हांगच्या प्रस्तावित IITच्या जमनीक भेट दिली आणि IIT विरोधात संबंधित शेतकारांनी ताका निवेदन सादर केले. आदिवासी संघटनाय तांच्या फाटल्यान खंबीरपणान उबी आसा अशें सांगून ताणें शेतकारांक आपलो तेंको दिलो. निरीक्षण केले उपरांत ताणें जमीन सुपीक आनी लागवड आसा अशें सांगलें. हे फकत आपले म्हणणे न्हय तर सरकार आणि कोड्डार कम्युनिटीचे भूंय अहवालात लेगीत ही जमीन पुरायपणान लागवडी लायक आसा हाची पुष्टी केला. अहवाला प्रमाण वट्ट 19 लाख चौखण मीटर वाठारांतली चडशी जमीन लागवडी योग्य आसा. फकत कांय वाठार नापीक आसपाची शक्यताय आसा. तशेंच आपलो निरीक्षण अहवाल मुख्यमंत्र्याक सादर करतले अशें आमदारान सांगले. म्हणजे वयर वचून आयला तुमी कितें कितें पळयला आनी कशी आहा एरिया फीट आहा IIT काय ना हो तुमी सपोर्ट करतले काय विरोध करतले? म्हाका दिसता ह्या प्रश्नाचें उत्तर हांवें तुका ऑलरेडी हांवें यत्नात दिल्लें आसा पूण तरी आसतना हांव एकूच म्हणटलो की ह्या प्रपोजल जें आसा तितून सिरियसनेस आनी सेन्सिटिविटी खूब आहा. जे वेळाचेर आमी IITचो जे वेळाचेर आमी विचार करतात तेन्ना लोकसंख्या कितली येतली हो पयलो प्रश्न. इकॉलॉजी किंवा जी बायोडायवर्सिटी जो आमी म्हणटात की जे एनिमल हॅबिटेट जे आसतलें किंवा पशु पक्षी आसतले सरपटणारे प्राणी आसतले कारण देवान हो निसर्ग जो निर्मिला पळय न्ही तो फक्त मनशां खातीर निर्मळा. तो सगळे एकंदरीत जनावरां आनी मनशां बरोबर बाकीचे सगळे जे ह्युमन बिईंग्स आसात ताजे खातीर निर्माण केल्लो आसा. आता ह्याच एका एकदम ग्रीन असो हो वाठार आणि ज्या वाठारान भितर आज अजाबाची गोष्ट म्हळ्यारूच शेतकऱ्यांक टेनन्सी कायद्याचे अंतर्गत ह्या सगळ्यांनी परचेस लँड केल्ली आसा. जे वेळाचेर आमी म्हणटात की शेतकार हो एक देशाचो एक कणो जावन आसा. त्या कण्याचेरूच जर घालो घालपाचो जो प्रयत्न जर आसा जाल्यार म्हाका दिसता ही अत्यंत चुकीची गोष्ट आसा अशें म्हाका दिसता.
फक्त 19 लाख स्क्वेअर मिटरां भितर तांची बागायती कितले लाख स्क्वेअर मिटरां भितर आसा ते म्हाका आमी एक्चुअली जेन्ना सर्वे प्लेन आमी घेतले आनी जी बाउंड्रीज आमी डिमार्केट करून पळयतले किंवा जे कन्सल्टंट किंवा एक्सपर्ट ह्या जमनीचो ती सुटेबल आसा अशे तरे जाणी कोणी जो निष्कर्श दिला आसा तो तेंचो जो पर्यंत प्लॅन येना तो पर्यंत ह्या सगळ्या गोष्टीचेर उलोवप हे आजच्या ह्या घडीक बरोबर न्ही. आनी म्हणूनच हांव एक म्हणटलो तुजे प्रश्न जाप दिता आसतना हय हांव शेतकऱ्यां बरोबर आशिल्लो आसा आनी मुखारू आसतलो होच म्हजो आजचे तुमकां सगळ्यांक स्टेटमेंट आसा. स्क्वेअर मिटरान जर आमी जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता FAR तेजो जर वाडिलो जाल्यार म्हाका दिसता जमीन जी आसा ती कमीत कमी ती युटिलायज करपाक शकता. हांव परत एकदा सांगपाक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान की म्हाका IITक विरोध ना पूण सायट जे सगळे एंगलान फिट आसा का हो अधांतरीचो प्रश्न आसा आनी ह्या प्रश्नाचें उत्तर तज्ञांनी दिवप आसता. पूण तज्ञ कोण जे पेन पेन्सिल घेवन बसतात आनी प्लॅन काडटलो दे कॅनॉट बी एक्सपर्ट जेणीन हांगसर गांवांत भितर वर्सांची वर्सां काडिल्लो आसा, राती पळयलेले आसात, घाम घळयलेलो आसात. ज्या वेळाचेर हांव जर वयर साड्याचेर गेलो त्या वेळाचेर म्हजो इश्ट म्हाका सांगतालो, एक शेतकार म्हाका बाबा सांगतालो की वनूचे वर्साक आमी 300 चिबड पिकयली आनी ते सकल्यान वयल्यान सकल घेवन येवपा खातीर ती वाट जर पळयली न्ही एक एथलीट सुद्दां चलपाना. आनी म्हणूनच ह्या लोकांची कदर करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा ह्या घडीक हांव म्हणटलो. CM डेफिनेटली पळयतलो, तितून मात्तूय दुबाव ना. पूण CM केन्ना येतलो ज्या वेळाचेर ही जी आज सध्या प्रायमरी स्टेजीचेर प्रपोजल आसा इट इज नॉट फायनलायज एट. हे मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आनी आज एक पेपरावयली एक बातमी आसा जी बातमी टेक्निकल डायरेक्टर जो आसा ताणें आज दिल्ली आसा. पयलूच तें उलोवप शिता फुडें मीठ खावप हें बरोबर न्ही. डेफिनेटली येदो व्हडलो मोठो प्रोजेक्ट जेन्ना गोंयचे मुख्यमंत्री जेन्ना मनान हाडटा त्या वेळाचेर डेफिनेटली तेज्यो काही गोष्टी भावना आसतात त्यो तोपर्यंत आमी आयकून घेना, तोपर्यंत आमी ताचेर कमेंट करप हें बरोबर न्ही. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता शेतकऱ्यांनी ऑलरेडी ठरयलेलें आसात गोंयचे मुख्यमंत्र्याक घाराणें घालपाचें किंवा ताका निवेदन दिवपाचें आनी ताजेर नंतर कितें उत्तर दिता सो तो म्हाका दिसता एक्शन कोर्स आसतलो. गोमंतक क्लेम करता की ही लँड जी आसा ती सगळी बॅरल लँड म्हणून. अरे देअर ओन डॉक्युमेंट इज एक्सप्लेनिंग की बाबा ती कल्टिवेबल लँड आहा आणि हांवें आज कल्टिवेशन आसा तें स्वता पळयलेलें आसा. हां थोडी एखादी आसपाक शकता. इट इज नॉट मीन दॅट ऑल लँड इज नॉन कल्टिवेबल असो विशय आहा. उलो मारलेलो की IIT प्रकल्प कोणाक जाय अशा मनशांनी आमचे कडेन येवचें आनी आमी कित्याक विरोध करता, IIT प्रकल्प हांगा कित्याक नाका हें आमी तांकां प्रत्यक्षान तरी पयलीं पळोवचें. आनी तेजे प्रमाणे आज गोविंद सरजी हांगा येवन तेंच्यांनी आज प्रत्यक्ष हांगा पळयल्लें आसा. आनी दोंगर वयर चडोन आयज चारूय भोंवतणी तेणी जो एक रावंड मारून ते येयल्ले आसा तेजे प्रमाणे आयज तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा की हांगा सगळ्यांनी उत्पन्न जें आसा आमी जें म्हणटात की उत्पन्न आसा पूण प्रत्यक्षान जे वेळार तुमी येवन पळयना तो पर्यंत तुमकां तें कळना. ताका लागून म्हाजे तुमच्या माध्यमांतल्यान अशीच लोकां कडेन मागणी आसा की जाका हो प्रकल्प जाय असो दिसता तेंच्यांनी प्रत्यक्ष हांगा येवचें. तांकां आमी जें आमचें कितें उत्पन्न आसा बागायती आसा आनी जें कितें आसा तें तांकां प्रत्यक्षान दाखयतलें. वयल्यावर हें करपाक येना तांकां मेळपाक गेलें न्ही प्रत्यक्ष तेणी सगळ्याक भोंवन येयलें बरी गजाल आसा. आनी तेकाच कळ्ळें ताणीच स्टेटमेंट दिलो की ही फर्टायल लँड आसा म्हणून रॉकी लँड ना म्हणून आसल्यार एक थोडीशी आसतली म्हणून. पूण जशें आमच्या गॅजेटाचेर जें येयल्लें अनयुज्ड अनकल्टिवेटेड रॉकी आनी बॅरल हे 4 शब्द जे वापरले त्या जमनीक लागू ना. आनी हे तेणी प्रत्यक्ष भोंवन पळयलें ही बरी गजाल आसा. 10 लाख स्क्वेअर मिटर कोणार फार्माक दिले ऑलरेडी. म्हणजे आमच्या गोमंतक आसा 40 लाख म्हणजे 10 लाख दिले म्हणजे 1/4 ऑर्डर दिलो आनी हे बी 14 लाख दिल्या म्हणजे अर्ध्या मायज तांकां दिल्या भशेन जातली. आनी उरलें कितें फ्युचर जनरेशन म्हणून आमकां जमीन जाय काय नाका त्या खातीर आमी विरोध करता. IIT खंय येवं दुसरे कडेन अनफर्टायल लँडार येवं रॉकी खंय आसा जाल्यार थंय येवं आमकां IITचो विरोध ना. पूण ह्या गांवांत IIT कित्याक नाका हें आमी तुमकां सांगलें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. NRAI इंडियन रेस्टॉरंट समीट 2025 ताज हॉरायझॉन दोनापावला हांगा जाली. नॅशनल रेस्टॉरंट असोसिएशन ऑफ इंडियाचे अध्यक्ष आनी NRAIचे गोंय चॅप्टराचे मुखेली तांचे वतीन ही कार्यावळ जाली.
सर्विंग द फ्युचर या विशयाचेर कार्यावळीत खासा भर दिलो. पळयात. National Restaurant Association of India is owning the summit here as far as their 4th edition goes, and hosting it here I think is a privilege for all of us. Whole sum up of lakhs of restaurants coming together and तांचे summit हांगा जावप gives a food for thought that we are actually not only promoting conventions but through these conventions a lot of food for thought will happen in this type of summits which will allow us to be the true culinary capital of the country. आमी आज गोंया जेन्ना रावता आनी आमी पळयता की तरेतरेचे लोक गोंया येता not only to experience the sun, sand and sea, but as I have been promoting very strongly from 2022, the whole idea of Goa beyond beaches I think is caught up very well. Today you find everybody talking about Goa beyond beaches, then we talk about adventure, wellness, everything, and then we come to our culinary. जेवण खाण गोंयचे right from the Indo-Portuguese to the Indian food to the आमचे सारस्वत जेवण जावं बाकीचे I think you find a lot of food, a Goan authentic food in different forms for people to come and experience. I think this is a forum for people who have come from various parts of the country, being a part and members of NRAI, to come, talk, share some ideas, see how they can progressively move towards making the restaurants better, because culinary has become a very important aspect. आयचे जी जनरेशन आसा, जेन झी म्हण, जेन अल्फा म्हण, आमचे जनरेशन म्हणा, everybody is a foodie in his own way, and they want to explore more and more. We've signed an MOU because we wanted to be very clear as to what is our role and responsibility, what is their role and responsibility, and also the ONDC comes with various different stakeholders. You have a buyer app, you have a seller app, you have a logistical partner, so everyone's role and responsibility is defined so that the end consumer gets a very seamless experience. Also the government will be using its best foot forward and best food resources to ensure that this ONDC helps in growing the food sector. That will be in the form of investments from the government, both monetary as well as support as well as resources. So you will see ONDC becoming one of the key players in growing food delivery. At the same time, we've also started working with Rapido. If you're aware of Rapido, NRA and Rapido have also got into an MOU. Rapido has become the third vertical for us after Swiggy, Zomato, where it's a more restaurant friendly approach where they are sharing customer numbers with us. The commercial structure is very transparent. It's not going to be arm twisted. It's come from them to us, where they've told us they'll charge 25 rupees for below 400 rupees of an AOV. They'll charge 50 rupees for above 400 rupees of an AOV. So some way or the other, I personally feel that food delivery is here to grow. I mean, in a Rapido app, there are 60 million active bike taxis being used, whereas a Zomato app would have 48 million active users. So that means there are more people ordering bike taxis than ordering food. So food delivery has to grow, and it will only grow if it becomes cheaper, it becomes more reasonable, and I think that is what we are trying to get to or envisage to get to. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव येवकार पळया फुडल्यो खबरो. सेंट फ्रांसीस झेवियराचे मुळावे आनी दुय्यम रॅलीक आयतारा लागसार दवरतले, जाका लागून भक्तांक चड सोपे आनी आध्यात्मीक वातावरणात तांची पुजा करपाक मेळटली. 25 डिसेंबराक परतून बांदपाचो सुवाळो सुरू जातलो, आनी ही रॅलीक फक्त डिसेंबरात न्हय तर वर्सभर भावार्थ्यांक पुजा करपाक उपलब्ध आसतले, अशी माहिती बोरी हांगच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर इगर्जेचे पॅरिश पाद्री फादर विक्टर फेराव हांणी दिली. पळयात. बायगॉन फ्रांसीस शेवेराक आमी सगळीं मान दिता. ही बरेची फिरगोस आनी बायगॉन फ्रांसीस शेवेराक भेटयलेली ही पॅरिश आमची फिरगोस. ह्या फिरगोजेंत फ्रांसीस शेवेराचे रॅली आसा. आमचे लागीं सेकंड्री रॅली पयली आसलेली, ही आजून आसा. सेकंड्री म्हणजे ताच्या आंगार आसलेले कुर्तो, ताच्या गोपाचो कुर्तो आमचे लागीं आसा. 2 कुर्ते आसा. ते भायर आतां प्रायमरी रॅली म्हणजे ताचें आंग, ताचो कुर्तो, तो एक दाखलो आमकां दिला आनी ह्या पासत तो बरे भाशेन दवरून आमचें मत करता. आनी दिसतोच टिकोवन दवरून आनी फक्त फेस्ताक भायर काडून अशें ना. म्हज्या योशुआ हाची खबर हांव करता, लायक अबाउट कपेलान
साताचुनीची जीव देचो इल्लो कुडको आहा आनी तो आमी असो बरो करून दवरला दिसपट्टे कोणाक जाय मागणें करून उपना म्हणजे तो एक पंत्रेलान बरें करून दवरला आमच्यान मुखार वचून मागणें घेवन येता उमोग घेवन येता वी कॅन एक्सप्रेस टेंजिबलायज इंग्लीश भाशेन आफेर आमकां वार्त आहा तो आमी ताका आडमास दिता आंग दिता आनी हें आंग सॅक्रेमेंटल साक्रामेंट आमी करता हे करून आमचे लोकांक आमच्या भावा भयणांक तांचो भावार्थाक एक आंग दिवपाक आदार आनी ह्या पासत जे आमचे लागीं रॅली प्रायमरी रॅली आसा ती हांगासर आमी लागून करता हें करतले हांव ते एक्झॅक्टली रॅप्लिका ऑफ दीस हेजेच भाशेन वयर सपोर्ट पूण धाकटें गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागवेकर. भारतीय सुपर लीग संघ एफसी गोंयची एफसी चॅम्पियन्स लीग 2 2025-26 वर्साची मोहीम आयज राती फातोर्डा हांगच्या जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमात इराकी क्लब अल झवरा एसियाड सुरू करतली. एफसी गोवा खातीर हो एक इतिहासीक खीण. 2021 वर्सा एफसीन पदार्पण केल्या उपरांत आशियाई मायेचेर तांचो हो दुसरो खेळ. मानोलो मार्केजाच्या फुडारपणाखाला गोय सावदी अरेबियाचो अल नसर आणि ताजिकिस्तानाचो इस्तिक्लोल एफसी हांचो आस्पाव आशिल्ल्या कठीण गटात प्रवेश करता आणि ताका लागून आयज रातचो खेळ महत्वाचो थारतलो. गोंयच्या फुटबॉल मोगींक बरो खेळ पळोवपाक मेळपाची आस्त आसतली. What does it mean to qualify for Group 6? Hello everyone, thank you for yes, was a very important win for everyone, for the club, for the players, for the fans, for everyone. I think that finally we got the most important thing, and now we can play, enjoy 6 very good games for us. I think that we will try our best. We will have possibilities in every game, and that's all. I think this is what the club, not only FC but every club needs, no, to play this kind of games. Another major highlight tournament of your career. How excited are you, and what message would you like to give to the fans? अल झवरा हो इराकातलो अनुभव आशिल्लो पंगड. हो पंगड आशियाई सर्तींनी जायते फावटी खेळ्ळा आणि फाटल्या हंगामात तांणी आपल्या लिगात दुसरे स्थान मेळयला. तांच्या पंगडात इराक राष्ट्रीय पंगडाचे 8 खेळगडे आणि मोहम्मद कासिम आणि रेझी बनी हांच्या सारखे मुखेल आक्रमक आसात. I think the advantage we have playing here is that they are 12th man. We felt it against Al-Sib as well. You know, the last 10 minutes where we were defending, when they were really attacking and pushing us. They definitely, the fans helped moments like that to give extra. And I think, yeah, the game at home like tomorrow, we have to make the most of this 12th man, so we need them and we will give our best. स्टार डिफेंडर संदेश जिंगनाक दुखापत जाल्ल्यान बुधवारच्या खेळात ताचो आस्पाव आसचो ना. पूण जावी सिवेरियो, डेव्हिड तिमोर, पोल मोरेनो सारकिल्ले खेळगडे महत्वाचे आसतले. About Sandesh, he won't play too. Your player, that's what I'm saying. How do you look at the game tomorrow? We would play with 11 players. We would put another center back in his position. One center back that was champion with me in Hyderabad, and is with 5 consecutive playoffs in ISL. I'm very confident in him, and obviously everyone knows that Sandesh is a very important player in FC Goa and in the national team also. But the squads are with more than 11 players for reasons like this. Yes, you need to know that there will be injuries, bans, and we are very confident in all the players in our squad. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीष परब आणि मुझैब शेख. फुडले कांय दीस जायत्या सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडटलो. बिरेस्तारा हवामान विभागान येल्लो अलर्ट दिला. कांय वाठारांत गडगड आणि विजेच्या सांगातान पावस पडपाची शक्यताय आसा. सप्तकाच्या शेवटाक राज्यांत कांय सुवातींनी पावस पडटलो. मळबांत कुपां दाटतली. फक्त बिरेस्तार सोडलो जाल्यार ह्या काळात सध्या हवामान विभागान खासा अलर्ट दिवंक ना. तापमानात उष्णताय जाणवतली.
आयचे चढावात आनी उणे तापमान 30 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती आसतले. कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस. मळबात दाटतली कुपां. 18 सप्टेंबराक येल्लो अलर्ट. गडगड आनी विजेच्या सांगातान पावस. सप्तकाच्या शेवटाक हलको पावस. उष्ण तापमान. सोमारचे तापमान 30 डिग्री सेल्सियस ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.